Sova Chi Deva Deva Roktum Gili Ikut Moga Achi Corazón Tosta Chicas Orgota Chindorasta Sois Mora बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आयज पवित्र सभा स्मरण करता संत इनास दे लॉयलाचो संत इनास जालो फाउंडर जेजुईत संस्थेचो आणि पवित्र सभेची सेवा केली आणि अजूनही करीत आसा हे संस्थे वरवीं हे मिसांत आमी मागता संतानो ट्रावासो अच्छा आत्म्या पासत स्वर्गीचे सुख ताका मागता आनी मागूंक लायला हेजो वाडदीस पाळटा तियाना फेर्नांडीस ताचेर ह्या भुरग्याचेर आशिर्वाद देवाचो कुटुंबाचेर आमी मागता आयज आमी आयकतले जोन बातिस्ताची घुमटी कातरली कित्याक तो सत सांगतालो जी हेरोद आनी ती तिच्या भावाची बायल करता तें वायट तोंडार सांगतालो आयच्या समाजान जाय ते हेरोद आमकां मेळटात भावाचे बाय ताच्या भावाचे बायले भाशेन मेळटात पातकान जियेतात आमी पातकान जियेता जाय ते आमचे वायट आसा आनी वायट सांगल्यार आमकां राग येता हे बरें उडकून घेवया देवा मुखार आमी पातके म्हूण खंय म्हजें पातक आसा खंय हांव वांकडें करता मनान हाडुया हांव पातकी पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध हे पासत भाग्यो सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन सोम्या काकूत कोर सोमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकूत कोर सोमिया काकलूत कोर प्रार्थया सर्वेस्परा काळाच्या गरजा प्रमाणे मनशांक भावार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सभेन नवे नवे वीर तूं उपजयताय तुझे दोन अध्यक्षा संत इनास दे लॉयला सगळे सक्तीन वावरूंक आपयलय ताची शिकवण मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारान बरें झुजूंक आनी सरकार ताच्या सांगाता जैताचो मुकुट जोडूंक
आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेले वाचप. सिनाय दोंगरार मोजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणे, तुमी वर्साची 7 सातोडी मेजूंक जाय. 7 पावटी 7 वर्सां अशें 7 पावटी वर्साची 7 सातोडी मेजून 49 वर्सां जातात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुरतुरी वाजोवंक लागतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्ख्या देशांत तुमी तुरतुरी वाजोवंक लागतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवित्र वर्स म्हणटल्यात आनी देशांत रावतात तितल्यांकूय सुटका परगडटल्यात. हे वर्स तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मदलो कोण एकलो आपापल्या पुर्वजांच्या भाटा विटांत आनी आपापल्या गांवघरा परतो येतलो. हे 50वें वर्स तुमकां उत्सवाचें वर्स जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोमची नात. ना म्हूण शेतांत आपशीच किल्लता ते लुंवची नात. भेंडूक नासलेल्या दाखवालीचे फळां एकठांय करची नात. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेतां भाटांतलें उत्पन्न जाता तेंच तुमी खातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्सा तुमच्या मदलो जोण एकलो आपापल्या पुर्वजांच्या भाटा विटांत परततलो. तुमचे मदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेच पेल्याक नुकसाण करचें न्हय. तुज्या भावा कडलें विकतें घेताय जाल्यार उत्सवा उपरांतलीं वर्सां मेजून तुवें तें घेवचें. पीक मेळिल्लीं वर्सां धरून विक्रेचो दर तो तुका थारायतलो. जितलीं वर्सां चड तितली दर वाडोवची. जितलीं वर्सां थोडी तितली दर देंवोवची. कित्याक खरें म्हळ्यार तो तुका इतली पिकां विकून दिता. कोणेच आपल्या पेल्याक नुकसाण करचें न्हय. पूण तुमच्या देवाचें तुमी भें धरचें. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा. सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. म्हणया राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा. सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा. तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वीमेर तुजो वांटो ओळखतले. तूं एकलो सर्वंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा. सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाची गितां गावूं. कित्याक तूं न्याया प्रमाणे झोडटी करताय. निती प्रमाणे करताय परजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा. सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. जमनीन आमकां आपलें पीक दिलें. देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं. सगळी प्रितूम
ताच्या पांयां पडून जबाब. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. उद्गार. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy. नीती खातीर जी कोण सोंसतात ते खरेंच बागी सुर्गीचें राज खरेंच तांचें. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुनिया. जेजूची कीर्ती उपराजा हेरोदेच्या खांदार पडली आणि हेरोदीन आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशाक म्हणे, अरे हो तोच जो बातिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला देखून विस्मितां ओचोऱ्यां करची पदवी ताचे सगळ्यांक हुशार आसा. हेरोदियास म्हणलेले आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदीनच जोआन बातिस्ताक धरून बांदलोलो आनी बणकुडींत घाल्लो. कारण जोआन बातिस्त हेरोदीक म्हणटालो, तुझ्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय ते तुझे कर्तूब सारखे न्हय. जोआन बातिस्ताक तो जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक जोआन बातिस्ताक प्रवादी म्हूण मानतालो. उपरांत हेरोदियासाच्या जल्माच्या दिसा हेरोदियासाची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खोशी जालो की आपणा कडेन ती चली धूव मागीर तितलें तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें भासायलें. आवयन आपले धुवेक शिकयलेले प्रमाणे हे धुवेन मागलें, जोआन बातिस्ताची तकली एका ताटान घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा कोणती बरीच जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पोंगटीक बसलेल्याचे बेडेक पडून ताणें ती तकली हे धुवेक दिवंक लायली आनी मनीस धाडून बणकुडींत जोआचे शीस घुमटी कातरली, ताची तकली एका ताटान घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी चेडवान ती आपल्या आवयशी व्हेली. जोआचे शीस आयले, ताणें ताची कूड व्हरून निकी पेली आनी वचून जेजूक खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणणी तुका क्रिस्त. बाबरीनो जायते फावटी ही खबर जोआन बातिस्ताच्या मरणाची कशी कित्याक घुमटी कातरली ताची आमी आयकता, जायतेपणी आयकता की जोआन बातिस्त एक प्रवादी म्हळ्यार जो वायटाचेर निशेध मारता. One who denounces the evil. आनी आमकां जोड एकले क्रिस्तांव कशें प्रवादीक आमकां कार्य आसा. बरें आसा तें परगटूंक, टू एनाउन्स द गुड न्यूज आनी डिनाउन्स द बॅड न्यूज. जोआन बातिस्त जेजू आदी आयिल्लो आनी तो दाखोवन दितालो, पण कोणूय जावं तो हेरोद व्हडलो राजा आसलो, जावं राजा पासून जावं तो वायट करता ते तोंडार सांगतालो, कित्याक हेरोद
आपल्या भावाची बायल एक घेवन आसलो. राजा तो ताचें कितें करूं येता. भाव आसा, तुकाय बायल आसा, पूण ती बायल बरी दिसता म्हणून ती जाय तुका. हेरोदेसाकूय जाय हो गो, राजा न्हू, आपूण राणी जाली. आनी जो मदें सांगता तूं करता तें सारकें ना, हे खातीर कितें करता, ताका बणकुडीन घालता. हेरोदेस कित्याक तिका आडकोड तो तांच्या मदें संबंद, आनी बणकुडीन घालता. आनी एक संदी बरी मेळटा. हेरोदेसाचो बर्थडे आसता, आमी वाडदीस पाळटा. आयज कोणाचो वाडदीस, बरी पार्टी करता. आनी त्या दिसा हेरोदियास न्हू तकलेची ते दुयेक नाच, नाच बाय नाच, उडी घाल, नाच नाच. ते आवडटा हेरोदीक. तूं बाय बरें नाचलाय, तूं सगल्यांक आवडला, जाय तें मग, जाय तें मग. आनी माय कितें सांगता, एक्चुली दुयेन मागोंक जाय आसलें कितें. माय ताका बोध दिता, तकली माग गो जो दिसता. वायट देख बाबडे जायत्यो वस्तूचेर आमी उलोवं येता. आयज असले संबंध काजऱ्यामध्ये असले जायते. आयज बायल आहा, तुका दुसरी बायल जाय, नाच बाय. हालींच आमी जायते करता. जावं वेरी सॅड जे कितें घडलें बेनावली, ल्हान भुरगीं. पळय सीएमान म्हणलें काळजी फुडें काळजी घेवंक जाय बापाय. पळय सरकाराची जबाबदारी आसा शिस्त सांबाळूंक. पूण ह्या भुरग्यांक धाडप, रातचीं धाडप, वच बाय करा. फ्रीडम आसा, फ्रीडम आसा, पूण आवय बापायन पळोवंक जाय कितें करता तें. वायट देख. आनी कितें वायट देख, कितें माग, बौद्धीक रेस्काय माग म्हणलें तें दुसऱ्या शुभतमांक मेळटा. बौद्धीक ना व्हडली न्हय, आख्खो तर हेरोदेस म्हाका मेळलो जाल्यार आख्खी सगळें अवध्यान कित्याक सगळें मेळ्ळें. गोचो जाल्यार हो जो मदीं जो आडकोड आसा ताका मार, ताजी गुमटी कातर. कसली वायट देख हे काय आवयची. आपणाक राणी जावंक भुरग्यांक सुद्दां वायट शिकयता. आयज असले कुटुंबान जाता बाबडेन, जायते आमी उलोवं येता. आमी आयज गुमटी कातरता हांव दुसऱ्याचेर, तो आडकोड म्हणून. ताजे थंय उलयना हांव, ताच्या दोळ्यांनी पडयना हांव, कित्याक तो म्हाका वायट, तो दोळ्या मुखार नाका म्हाका. कितले मनीस आमच्या कुटुंबान जे येतात पण एकामेकाक पडयना आमी. वी कांट सी इन ईच अदर्स आयज. दॅट मिन्स आय हॅव कट द हेड तकली दिसना म्हाका, हे सगळें दिश्टी पडटा. म्हणटच बाबडे न्हू, असलें आयज घडटा. आमी हेरोद जावचे न्हय, आमी हेरोदियास जावचे न्हय. ही नासता तसल्यो चेडवां जे वायट दुसरें आयकून करतलीं आमकां, आमी जावचे न्हय. नीट सांबाळुया. सृष्टीच्या रचनात कधीला शब्दात पडून गेला. उंच समाजो भागीदार सर्वेश्वरा सृष्टीच्या सर्वेश्वरा
तुझे बाबा म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या तातले हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्फोर मानून घेऊ. बो पवित्र देवा आमच्या बापा, हे पवित्र बलिदान सगळी पवित्रतायेची जोर करून तुवें आमकां दिलाय. सांत इनासाच्या परबे दिसा ते आमी तुका समर्पिता आनी ते मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्फोर तुमची सभे आसूं, तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर खडी आनी सोडताय जेजू क्रिस्ता, आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सवें तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्याच देण्याचो मुकुट. पृथुमेर तांचे जिवीत आमकां सुगुणाची देख, तांचे लागीं आमचो एकतार, आमकां पुण्यवन जिविताक आदार. पवित्र सभे खातीर तांचे मागणें आमच्या अशक्तायेक धीर आनी घटाय. हे आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजान आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान बोळ दिता आमकां अहिशोब नासलेलो जोमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणीचो. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. बाबा, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समर्पणची. तीच परी जेवण जातोच जेजून कास घेतली. बापा, तुका दिन वासून तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा.
भावार्थाचो गोठ पोरगोटुया तुझ्या दुर्साहाने पुनर्जीवन होणा पूर्वी तुवें आमकां सोडली सौम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवण्याची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवं आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रोगत श्रोतल्या आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बापा फिलिपनरी आमचे गवळी बापान सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेळ्यान ते आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याची आमच्या भाव भयणीची क्रेत भाशेन आमी सांगून मागता सांताना ट्रावासो आजची काकूत कर तांकां आनी तुजे सगोतीन मेल्ल्यां समेस्ता तुजे पुडझोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता कुंवार मारे देवाचे माये Sant Inas de Loyola, Sant Josefa, Sant Mother Teresa आणि सोरकडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमेन सांत इनास de Loyola एक सोल्जर असलो ताच्या पांयाक झुजान गुडी लागली हॉस्पिटलान पडलो थंय ताका पवित्र पुस्तक मेळ्ळें बायबल जेजू कडकूंक पावलो जेजूची सोस्ता घडली जेजूय जालो गुरुजी जाय त्या लोकांक तेच भाशेन सांत फ्रांसीस शावियर ताचो गुरू जालो ताका ताणें वाट बरो रस्तो दाखयलो बरें शिकयलें ताकाय पाद्री केलो मिशनर केलो जेजूनय शिसांक शिकयलें बरें मार्गदर्शन दिलें हे शिसांक पवित्र सभा चलोवचें काम दिलें मागणें शिकयलें हे मागणें सगळ्यांचें आमचें धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिदांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थाळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे आमकां शांती दी आनी तूच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे असो एकामेकाक माई मगान शांती दिया म्हणा शांती तुका पीस बी टू यू. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतल्यांक सासनाचे जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शोंक वेतां ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं पेकोळी दिवं. असतो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. Tuklik so she sadi doshi yami tukam chikoro Jesus solo tuklik so she sadi doshi yami tukam 내날 문창시고 무길로량제보 떠내로량비보 미리 못하기라 굴지 못하가다 누기 사려 무수 오늘 감사하고 감치고로 감치고로 Jesus solmonara tuklik so she sadi
Doshi ami duka Dukam chikoro Jesus sorun Doshi sabe Doshi ami duka प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा सांत इनासाक तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर जेजूय संस्थेचेर तुवें ओतलोल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो वाखाणणेचो योद आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक गोठाय दिवं. ताच्या बोडान ह्या संवसारान तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड मोहिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी स्वर्गार सासणाच्या सासणाक तुजे मोहिमेचें किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. आमेन. सर्वेस्पट तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे असो सरपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उचल्यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार Ida sais soci socia Unu alcis Christu daria Sapauto umanus noi Susa sui divum salud Samso vorto ascari Da cui watu et dolori Amca curdo calzado dar Ci suboso ciu divuktoya Ida sais soci socia polvo alcis Christu daria ursa auto ubansus lui susa sui divum sa